Otče ani Putače ani Povitro Otmeče nam vi. Amen. Amča somja Jesu Krista čekurpa, Deva somog, ani Povitro Otmeče jekvor tumče sove asu. Tumče sove asu. Balog Jesu ča novenak misak amjai leon. Az pojle vas pante, Salmaurai koso melo zata, pata karta, devataun poisvata te amjai ekataun. Shubu artente, ek anbavarti stri, zudevlokan meli mun, kandkadil liti, kase Jesu kase yata, apnoso bavartu sarta, ani tiapason, Jesu tikatine magalendi tayam pulaitaun. Ter nisauni melingkon, atayam mis suruzaun chavelacher, ami Jesu kaden sangteleun, aun patki, aun melo, aun meli, ame sukelea, ani javakade boksane magteleun, ter kon pato katati nisauni meli. Yang kita as doron, atau kami dewa kade boksane magia. Aku patki sepedar dewa, kapa ini no, sogonya usarun sangka, cintu pandan usarun, waita darun ani boresud, zait tempat pangkelia. Omuso prad, omuso bovado prad, yapaso bagi omuso dans angkar muriye, sabgaya jowo tangani bokta, ni tumka bawa bini no, ushaka je amcha sris prad ya balagi, vinoti karat man prad permatta, sor pod vedar dev amche ka khultu koron, ani amche bhat kambuksor amka sasna chaje bitag pavon. Amen. Pratuyan, Pratichya Bapa, Jesu Chav, Bho Pavitra Navak, Ami Maan Ditaun. Ani Tya Navan, Tuya Amche Sodvon Khelyaay Dekon, Ami Duka Din Vastaun. Ya Jivitant, Tachi God San Sakun Da Doshi Zaun. Ani Sargar, Tuja Amche Bapa Cha Gara, Tane Basay Lali, Ya Santo Sache Sampun Borti Zodun, Amka Bhavai Man Maktaun. Amche Somiyadu Jabuta Jesu Krista Varvay, Tuh Khara Dev, तुझे सोवे पवित्र अत्म्याचा एक पनान जीता अनिराज वर्ष लेता ससनचा ससनाके अम्मेन रायंचा पहिले पुस्तक अंतले वासा सलमाओ उतर प्रायक पावलो तेदना तच्या पुतिनीनी तच्ये कालीज परक्या देवाशी वडले अने आपले बापई दावेदाचे कालीज असलेले बरीन तच्ये कालीज सर्विस पर आसवें पुरते नतले तानी सिदोनिया चे देवी अस्परवेची अने अमोनिया चे ची मूर्ति मिल्कोमा ची पूजा केली ताने सर्विस पर आचे दिश्टी को वाइट दिस्ता तें खेले आपलो बापुई दाविद सर्विस पर आख विश्वासी रावले ले पुरी तो होता का विश्वासी रावलो ना सलमानु जेरुसलेमा मुख्य दंगरार मोहब्बचे मूर्ति केमोशा खातेर अने अमोनियचे मूर्ति मोलेका खातेरी एक ऊंसु पूजे स्थान बनले ताने अपले सर्व विदेशी पुतिनिंकी तशेंस करों दिले अने ताने अपले देवांक दुम्पलासलो अने बलिताना बैठेली देखून सर्विस पर सलमाऊचेर रागार जालो कित्याक ताचे कालीज तका दोन पावटी प्रत्यक्ष जाल्ल्या सर्वेस्परा तावन
इज्रायलाचा देवतांनो पोईस सरले सर्वेस्पोरो सलमांगु प्रत्यक्ष जल्लो तेदना ताने ताका परकिया देवांची सेवा करूंक आडवार लेले पण सलमांनो सर्वेस्पोरासो आदेश पाळलो ना। देखून सर्वेस्पोरान सलमांकु म्हळे तुवे अशें केलें देखून आणि मुझो सल्लो आणि हांवें तुका दिल्ले आदेश पाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटकी काडून घेतलो आणि ती तुज्या सेवकांक दितलो। पूण तुज्या बापूय दाविदाक लागून हांव तुज्या जीवन काळांत अशें करचो ना, बगार तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलो, तरी पूण सगळी राजवटकी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना। हांव म्हज्या सेवका दाविदाक लागून आणि हांवें विंचलेल्या शहरा जेरुजलेमाक लागून तुज्या पुताक एक वंश सांबाळून व्हरतलो दवरतलो। देवाचें उतार हे तुमचे परचेची दया करताना मरका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्त जेजू थंयसो भायर सरन तीर आनी सिदोन प्रांताक गेलो। थंय तो एका घरांत भितर सरलो, ह्या विशांत कोणाकय कळीत आसचें नाका।
ते ताका जाय आसले पूण ताच्यान गोपीत उरोंक जालें ना. ताचे विशांत एका स्त्रियेन आयकतच ती भितर सरन ताच्या पांयां पडली. तिचे धाकटे धुवेक देंवसार लागल्लो. ती एक अनबवार्थी जल्मान सिरोफेनिसिया प्रांताची. आपल्या धुवेक लागल्लो देंवसार धांवडायचय म्हणून ती परतूंक लागली. पूण जेसून तिका सांगलें, पयलें भुरगीं खावन दादोशी जावं दित, भुरग्यांचो उंडो काडन सुण्याक उडोवचो समानय. ती जाप दिवन म्हणाली, तें नीज दनिया, तरी भुरग्यांनी उडयिल्ले उंड्या कुडके मेजा पोंदाक आसलेली सुणी खातात न्हय. तवळ जेसून तिका सांगलें, असली जाप दिल्ल्याक तुवें घरा वशियेत, तुजे दुवेसो देंवसार सुटला. अशी ती घरा पावलेल्या वेळार तिची दूव हांतुळणार न्हिदोन आसलेली तें तिणें देखलें. तिचो देंवसार सुटल्लो. देवाचे उतर ये तुझ्या मगाच्या त्या भक्तिकान आमी आज वाचिल्लो वांचेल सा मार्काच्या सातव्या अध्यायांतलो जावन आसा. सा मार्काच्या सातव्या अध्यायाच्या सुरवेर जेजू विशान अशें आमी वाचता, जेजू एक राब्बी, जेजू एक शिकोणदार मेस्त्री. वो मेस्त्री आपणाच्या शिसांक कितें शिकयता, वो मेस्त्री आपणाच्या शिसांक सांगा तो कसो जियेता. हें जेरुजालेमांत आसल्या शास्त्र्यांक आनी फारिजेवांक सोदून काडूंक जाय आसलें. देखून ते थंय धांवन जेजूची परिक्षा करूंक हांगासर जेजू आसले कडेन येतात आनी येवन ते पळयतात जेजूचे शीस आत दुयनासतना जेवणाक येतात, जेवतात, खातात. तांकां तें बरें दिसोंक ना. जेजू कडेन तांणी येवन सवाल केलेंस, तूं जे शीस आत दुयनासतना ह्या मेळ्या हातांनी कित्याक जेवतात खातात. आनी जेजू म्हणटा, खंयचें मेळें, देवान रसिल्लें खंयचें मेळें. जेजू विचारता, मेळें जावन आसा कितें भितर येता तें न्हय, पूण मेळें जावन आसा भितर तावन खाट जातावन भायर येता तें. आनी स तरांच्यो अस्कत गायो, स तरांचीं पातकां जेजू उत्साहान सांगता. राग, मसर, जिद्द, बेबदेपण सक्कड एका फाटल्यान हें जेजू सांगता. हें सक्कड मनशाक मेळयता, भितर वेचें न्हय म्हणलो जेजू. आनी उपरांत आज जर तर ह्यो मेळ्यो वस्तू नी जावन दुदेवांनी चिंतिल्ल्यो मनशाक मेळयनात जाल्यार मनशां आसात, अनबवार्थी मनशां आसात, तीं मेळयतात गे. आज पळयता आमी जेजू एका अनबवार्थी स्त्रियेच्या गांवांत वेता. आमकां सांगलां थंयसर तो सिदोन प्रांताक वेता. आनी सिदोन प्रांत अनबवार्थ्यांचो गांव. आनी थंय गेल्ल्या वेळाचेर एक स्त्री अनबवार्थी ताची ओळख धरता. आनी तो अचापां करसो, बरें करसो, तो बरो मेस्त्री अशें म्हूण सांगून तिचे जशी येता. अळे म्हजी दू देंवसार लागिल्ली ना जाल्यार कठीण पिडयेन वळवळची आसा, उपकार कर, तिका बरें कर. आनी ह्या वेळाचेर जेजू म्हणटा, अळे म्हजें काम अनबवार्थ्यांक हें कर, बरें करचें न्हय, म्हजें काम पयिल्लें जू देव लोकांक बरें करचें. देखून कितें भुरग्यांक फावो आसा तें खाण सुण्याक दिवचें न्हय, कित्याक म्हळ्यार त्या काळाचेर जू देव लोकांक सुणी म्हणणी आपयतालो. तितून जर तांकां तिरस्कार करतालो अनबवार्थ्यांक. आनी ह्या वेळाचेर ती कितें म्हणटा, वय त्या मेजांत हांव पडिल्ले सकयल कुडके थोडेपणी तीं सुण्याचीं पिलां खातात न्ही. विशेश पावार्थ दिसो. आनी ह्या वेळाचेर जेजू कितें करता,
वस तुझा या बावार्ता लागोन तुझी दू बरी जाता घरा वस मुगेच्या भावां भयणीनो ह्या देखून इल्लोसो नियाळ आमी करया शुद्ध अशुद्ध मेळ्ळे ना मेळ्ळे खंयचें तें सकड ह्या विशयांत एक मोठो नियाळ आतां इज्रायल लोकां मदें थोडी पिडा बदलोंक नजो म्हणून सुप्रातान खाला तावन ह्यो ल्हान ल्हान रेग्रो तांच्या लेवितिकाल बुकांत ह्या मोयचेच्या बुकांत आसुल्ल्यो आनी त्यो जावन आसात त्यो जावन आसा सद थोडे थोड्याचें खाण तें बरें न्हय म्हूण तांणी म्हणलें सांगात आस थोड्यो वस्तू शिंतयां एक मेल्लें मोडें आसा तें बरें न्हय ताका आपडूंक नजो म्हूण तांणी सांगल्लें थोडे थोडो लोक अशें पिडेस्त आसा ते थोडी थोड्याची पिडा कोडकार तांकां पडचे न्हय तांकां पयस दवरिचें म्हूण सांगिल्लें एक स्त्री ती जाल्यार थोड्यो पोटी मेळ्ळी देखून ती कांय लागीं त्या दावळा लागीं वचोवन वचो म्हूण तांणी केल्लें तें तुमकां समजता आनी मागीर अशें तांणी जायत्यो रुली केल्ल्यो देंवसार तो मेळो म्हणून तें म्हणटालें सांगता इजाया प्रवाद्यान सांगिल्लें फातक मनशाक मेळयता म्हणून आनी निमाणें तांणी कितें म्हळें कोण देव जावन आसा भाग्यवंत आमी इज्रायल लोकां इज्रायल लोक मात्र भाग्यवंत देवान विसरून काडिल्ले उरिल्ले पुरा मेळ्ळी देखून अनभवार्थी आनी इज्रायल जे बसयल्ल्या गांवां इज्रायल लोकां भायलो लोक पुरा मेळ्ळो अशें म्हूण तांणी हक्कड वलायिल्लें आनी ह्या वेळाचेर जेसू येता आनी तो म्हणटा नवीस जिणये रीत तो शिकयता आमी सकट देवाची भुरगीं ती कोणीय जावं दीत अनभवार्थी जावं दीत या दुसरी कोणीय जावं दी सकट आमी देवाची भुरगीं आनी देवाच्या भुरग्यांक देवाक कांय हे कोण मेळ्ळे आनी कांय म्हणून व्यत्यास ना सकळांगे तो बरें करता सकळांगे तो मोग करता सकळांचो पातळ केल्ल्या वेळार आनी पातळ बक्षणें मागल्यार बक्षिता नितळ करता हे जेसूची शिकोवण हें आयकोन ह्या अजू देवांक बरें लागोंक ना देखून जेसूची तणकी करूंक ते दाळा पळयताले आतां वय गरजेच्यो सोडे संगती आमी पळयल्यो म्हगेच्या भाव भयणीनो आमी आज इतल्या उर्बेन हांगासर बंदोनी ह्या अल्तारी बंदोनी आयल्या आमी कितलीं जाणां मेळ्ळीं आनी कितलीं जाणां मेळप नातुल्लीं आसा हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवेर सगळीं आमी मेळ्ळीं कित्याक आमी पातकी आमी पातकी पातक आसुल्लो हरी एकलो अजी एकली ती जावन आसा मेळ्ळी देवा मुखार आतां जो देव लोक कितें करतालो हें मेळ्यापण काडूंक तांणी दवरचीं बाणां दवरचीं घराच्या भोंवतणी बाणां दवरचीं आनी घरा भितर रिगताना थंय वचोन तांतू आसलें उदक खाण हात पांय धुवन तांणी भितर गजय म्हळ्यार तें मेळ्या आसलें खाण आंगाचें तांणी भितर गजय हें तांची रिवाज आसली आतां आमची रिवाज कशी आसा आमी मेळ्ळी जायना आमगे भायर गेल्ल्या वेळाचेर आमी हात पांय धुता फाटी येताना नितळाय करता बायलेन येतळाय पूण चड आनी चड मोगाच्या भाव भयणीनो जेसू पळयता आमचें काळीज कित्याक काळजांत तावन सगळें मेळ्यापण येवचें जेसू शिकयता देखून खंय फातक आसा थंय मेळ्यापण आसा देखून आमी कितें करता आमी पयल्लें पळयता आमी आमचें नितळाय बरी नितळाय जायचें जाल्यार हांगासर खुमसार हांवें खंयसर जावयेत व्हडलें पातक आसा जाल्यार हांवें नितळ जायचेंच खुमसार खंयसर जावयेत तें मेळ्ळेपण म्हजें हांवें कशें काडयेत तें आमी पयल्लें चिंता आनी अशें मागीर हो सक्रिपीस भेटोवंक आमी हांगा भितर येता हे आमची रिवाज आतांची देखून आमी कोण मेळ्ळी कोण मणी न्हय म्हणलें आमी एकामेकाची तणकी करिना पूण आमी जाणा देवा मुखार कशें आसा म्हणून आनी आमी वचोन आमचें पातक रडोन आमी नितळ जावन वो सक्रिपीस भेटोवंक हांगा मुखार येता मुगाच्या भाव भयणीनो कोलकत्ताची मादर तेरेजा पळया कितलीं जाणां मेळ्ळीं तिच्या मुखार कुडीच्या चिन्नांनी बेश्टी दोळ्यांनी साद्या दोळ्यांनी बेश्टी मेळ्ळीं त्या गट्टरांत त्या गल्ल्यांनी ते कोड ते पिडा खाण घेवन थंयसर आसात तिका ती मेळ्ळी गे न्हय कित्याक मेळ्ळी न्हय ती पळयता देवाचीं भुरगीं
देवाचे रूप तांचे थंय आनी ती तांकां तिका मेळ्ळी न्हय. तांकां उकलता, तांकां धुता, नितळ करता, तांचो मोग करता. ही विशेश गजाल. हें एक आमकां व्हडलें लिसांव आज थोडे फावटी आमच्याय मतींत थोडे फावटी अशेंच भोगता. अळे तें तशें वो असो अशें अशें म्हणून ही पुरा मतींत तणकी करची येता. पूण हांगासर जेजू म्हणटा आमचे कडेन, अळे पातळ करूंक ना, आमी दुसऱ्यांची तणकी करूंक ना, आमी दुसऱ्या विशयान वायट चिंतूंक की उलोवंक की ना. आमी उलोवं आमचें उलोवणें जाय जाय बरें सोबीत मोगाचें कितें संबंद बांदून हाडचें आसलें संबंद तुटोवचें न्हय, खोबऱ्यो करच्यो न्हय अशें जेजू आमकां सांगता. तर तसलें एक जिवीत आमचें जाय जाय. आमी असल्या मोगाच्या जिवितांत एकामेकाच्या संबंदांत जियोंक आनीक असो संबंद वाडोवन मोगान जियोंक आमी जाय हेंच जेजू आमकां शिकोवंक आयला. तर अशुद्ध खंयचें, बेळें खंयचें, बरें खंयचें, शुद्ध खंयचें आतां सदां तुमकां समजलें. तर आमची काळजां मना केदळांनी तळ दवरता, ती खाण घेवन जेजू मुखार येता, त्या दळां आमी शुद्ध बरीं मोगाचीं हेंच आमी सोमी जेजू कडेन मागया. तसो सोमी आमकां ह्या सगळ्या जिवितांत जियोंक आदार दिवं. आमेन. म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोरपूत वेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जाव म्हण मागा. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हण ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता तीं देणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता त्यास्त तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपूत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी आमी तुका दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल सडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुज्या कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोव मान दितात, तांच्या बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा खरोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो,
तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी खूड तुमचे वसत समर्पणची ते सुपणी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करारांचें हें रगत पातकांच्या बोक्साणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करा भवार्थ सो गुड फॉर गॉड टू यू बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी व जिवितासो वुंडो आनी हे सोडवणेची काल सुखा समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा अखे प्रथमेचार विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडयी पुनर्जिवंतपणासो बरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरचडीत मुखा मळ फुळ्यांक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजय ती सोपोती भाग्यवन धरून दवरता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चर पदवेदार बापा स वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन आमची पातकां बक्षी आमकां नितळ कर दुसऱ्यांनी नितळ राव जय म्हण आमची आशा तांकांय आमी बक्षिता तर अशें जेसून आमकां मागोवंक शिकयलां तेंच मागणें आतां सांगता धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां थाळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवंडराचे सुक्रिस्ताचें येणें बुरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सम्याचे सुक्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे स्वामी आसूं एकामेकाक शांती दिया
देवाची शिल्ली संसर्गची आमच्या सुमिया येशू ख्रिस्ताचे ज्या मिसळणे देवाची शिल्ली संसर्गचे पाप करतेले आमची कपटक सुमिया देवाची शिल्ली संसर्गचे पाप करतेले आमका शांती दी और जेसु ख्रिस्त देवाचे शिल्ली पवित्रती सदा निर्मळ या शिल्लेच्या जेवणाक आपयल्यान ते सुभागे प्रतिवन बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्याने दिंबी मोडचे म्हण तुवें येवचिले या तुझ्या मोगाचे उजण्या बसत व दिन वासनेचो यज्ञ संभ्रमन जेसूच्या नावान आटपलेली तुझी सोडवन सगळ्या मनशांक पावय म्हण आम्ही मागता जेसूचे नाव घेवन या संवसारांत जियोंक आमकां फावो कर आनी मरताना तेंचे नाव विश्वासान उसारून सरकार तुका सासनाक वाखणूंक आमकां पावय म्हण आमी प्रार्थिता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे आमच्या कुटुंबांनी मेळ्ळी चिंतना भितर रिगोंक नसो आयच्या दिसांनी केले तेने आयकता थोडे पटी एक काजरी जोडे आदल्या घरा वेचें नांव प्रायवंतां आसल्या वेचें नांव ती मेळ्ळी ती नाकात पूण जेजू तशें म्हणना आनी आमी तशें म्हणचे न्हय हें उडास दवरया आनी आतां सुम्याचे आशिर्वाद मागया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं उसुरयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा बालका जेजूचे नांवान मनशाच्या भुरग्या सांगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी जेजू मनशाचो इश्ट जावन शिरलो सतरच्या गजदारी तो मनशा पावलो पेदागुणकन देवीक वयज म्हणलें नांव ताका फाव जालें ज्ञानारायण शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित बाळपणांत मनशां तांच्या सहगजदारी तो पावता रागाचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वरिता भावनो आनी भयणीनो आनी एक इसत कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वरिता
पण म्हजे तळकेतलो पयस तूं येताय तितले आशिर्वादां तुका उणी जातात. सल्मावन केल्ले आमी पळयलें उतर पायेचेर देवा तांव पयस गेलो. सगळी जीणभर देवा थंय रावून देवान माकलेलो राय जावन आतां उतर पायेचेर संवसारे वोश्याक आस्तबदिकाक ताच्या राणयेंक अन्य देवांक वळख जावन त्या वोश्याक बळी जावन देवा तांव पयस गेलो. संवसार जिखलो देवाक होगडायले. कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितले सर हांव तुका आशिर्वदिता. जेजूक तुज्या जिवितांत कितलो घेताय तितलें सर आशिर्वादां तुजीं जातात. तुमचो पुरो सोमया फेस्त केलें हें सांगून आमी जेजू तुमचो पुरो तुका होगडावंक हांव तयार ना. म्हाका तूं जाय. तूं पयलें संवसार ताच्या उपरांत फाटल्यान द लॉर्ड बिफोर मी द वर्ल्ड बिहायंड मी. तुमचो पुरो सोमया पयल्या सुवातेर हे करपाक मागया भावान भयणी. ह्या तेसांवा खातीर मातशें ह्या वेळार पयलें आमचें मागणें जावं दी. आमची आत्मीक गरज जेजू म्हाका जाय, देव म्हाका जाय. दावीद देवाच्या काळजा लागीं आसले बरी सल्माव नातुल्लो, पूण हांवें तुवें देवाच्या काळजाक लागीं जावन आसची ही करपा पयलें मागोवन घेवया. णव वर्सांचो एकलो भुरगो किडनी समस्यांक वळख जावन दोतोरान ऑपरेशन करचें म्हणा. ऑपरेशन नासतना गूण जावचे खातीर घरच्यांनी मागोंक आतांच 5 मिनटां पयलें फोन करून विचारले, विनंती केल्या. ह्या भुरग्याक जेजू बाळका मुखार दवरया आनी सर गरजांक मागोन म्हणया. ये बगे हो जेजू बाळका, तुजी पदवी अजे भितर उगडा पे केल्ली आसता आनी तुजो हात तुका पातीर उलो मारतले सक्तान दयक आनी तुज्या बेसांवाले बर. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशें संवसारांत जावं. आनी देवाचो पोत मनीस चलो, आनी देवाचो पोत मनीस चलो, आनी देवाचो पोत मनीस चलो. नमान मरे कृपे मृले येशू मी तुझे सांगत आश्रय पिता तो सुदेव अणसरे मी फॉर जो कुशेन जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र मिळाल. जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आणि की आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र मिळाल. जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आणि की आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र मिळाल. जेजू बळका आमचे बेसांव घाल आणि की आमचे मागणे. जेजू बळका मागणे हे अजपाच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका गोलूजी दीस घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपोडान आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतेन भरलें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतले इतले गर्माची कुरपा आमकां दिवं दी. कारण आमचेर सर कस निरासपण तुजे कुमोकांनी भजवण आमकां धाड. बापा आनी पोरत बी सांगता आमी तुका वरोवच्या सरां सरवता. आमेन. जेजू बळकान केल्ल्या सर उपकारा खातीर आमी अर्घां दिवया आनी म्हणया. ये भोव उदार बाळो जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडतांव. तुवें मुखार दे केले देवडो उपकारा खातीर आमच्या अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुलती आमी वर्णी दिल्या. तूं जावन आसा आमचो देव रस्त्यार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पातळी तुजेर आमी दवरतांव. म्हजे बरे फार तुजे भोग सगळ्यांक विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान देवन दी आनी तुजी घरांतले दैवीक मजो जोडूं दी. सहज तूं ती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू. आमेन. तुमचो पुरो सोमया जेजूच्या काळजाक आमी लक्षले जावन देवाक लक्षले जावन दावेद राया बरी जावन उरच्याक आनी सल्मान राय बरी देवा तां पयस वचनासतना रावच्याक जेजू बळको आशिर्वाद आमच्या मागून घेवया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोव्या रोवान तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तरवान तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तरवान तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तरवान तुमकां राखो, तुमचे वयर तरवान तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पयत बी सोवे जियेता नरस करता सस्नाच्या सस्नाक. सर्वांक बरो दीस मागता.